प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा जुवाचो 6 वोड 44 ते 51 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 6 वर्सेस 44 to 51. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. बापान म्हाका धाडला आनी ताणें कोणाक म्हजेशी ओडून हाडल्या शिवाय कोणाच्यानूच म्हजेशी येवंक जायना. आनी म्हजेशी येतेल्यांक हांव निमाण्या दिसा पुनर्जिवंत कोत्तो. ती सगळीं देवान शिकयल्लीं मनशां जातली अशें प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी बरयल्लें. जी कोण बापाचें आयकोतात आनी शिकतात ती सगळीं म्हजेशी येता. कोणें बापाक देखला म्हूण न्हय, पूण जो देवा थावन आयला ताणें मात बापाक देखला. खरेंच हांव तुमकां सोत तें सांगता, जी कोण भावार ठेवतात तांकां सासटीक जिवीत मेळटा. जिविताचो उंडो तो हांव. तुमच्या पुर्वजांनी ओरोण्यांत मान्ना केलो आनी ती मरून गेली, पूण स्वर्गार थावन देंवता तो उंडो हो असले तरेचो की तो खातीर ती मरची ना. स्वर्गार थावन देंवलोलो तो जिवो उंडो हांव. हो उंडो खातात ती सासणाक जिवी आसतली आनी संवसाराक जिवीत मेळचे खातीर हांव दितलो तो उंडो म्हजेंच मांस. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचें शिवर्तमान जें आमी वाचलां तातूंत जेजू आमकां हे 47 वोडीन कितें म्हणटा. तो म्हणटा, खरेंच हांव तुमकां सोत तें सांगता, जी कोण भावार ठेवतात तांकां सासणीक जिवीत मेळटा. सोत तें सांगता म्हणटा, जी कोण भावार ठेवतात ताजेर तांकां सासणीक जिवीत मेळटा. भाव भयणीनो, सासणीक जिवीत म्हणजे कितें? सासणीक जिवीत जेजू आमकां जुवाचो 17 वोड 3 थंयसर म्हणटा, सासणीक जिवीत जावन आसा आमी सर्गीच्या बाबाक ओकोंक आनी ताजी म्हायती आमकां मेळोंक. म्हणजे जेन्ना आमी जेजूक ओकोतात, आमी जेजूक जाणो आनी आमी सर्गीच्या बाबाचो मोग अणभवला, तेन्ना की खरेपणी आमी सासणीक जिवीत आमी जियेता. आनी भाव भयणीनो, खूब लोक समजता की सासणीक जिवीत जावन आसा मेल्या उपरांत. म्हणजे आमी जेन्ना ह्या संवसारांत मोडटलीं, एक दीस आमी सासणीक जिवीत आमकां मेळटलें. वय, तें खरें. पूण सासणीक जिवीत आमकां जिवंक जाय जाल्यार आमी तें सासणीक जिवीत आयज आतां ह्या संवसारांत जिवंक जाय. कित्याक जेन्ना आमचो संबंद आमच्या देवाशी घट जाता, आमचो संबंद जेजूशी घट जाता पवित्र आत्म्याच्या आदारान, आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता, तें उतर आमी पाळटा, आतां आमी खरेपणी सासणीक जिवीत जिवंक पावता. भाव भयणीनो, कितलो लोक समजता की धर्म करून, सगळे मागणे करून, जें बरयलां तें करीत जाल्यार ती खरेपणी एक दीस स्वर्गार जियेतली. आनी देखून भाव भयणीनो, ही गरज आमकां हें सासणीक जिवीत म्हणजे कितें. सासणीक जिवीत जावन आसा एक संबंद देवाशी. समजा एका दादले आनी बायलाचो संबंद आसलो आनी मागीर ते शेकीन ती काजार जातात. तांचो संबंद आसता आनी त्या संबंदा वरवीं ती आतां भुरगीं हाडटात ह्या संवसारांत. तेच भाशेन भाव भयणीनो, देव आमचे बरोबर तोच संबंद धरूंक सोदता आनी त्या संबंदा वरवीं तो आमकां आपलें जिवीत दिवंक सोदता. देवाचें जिवीत, एक जैतिवंत जिवीत दिवंक सोदता. पूण हें जैतिवंत जिवीत आमी जिवंक जाय जाल्यार आमकां जाय ताच्या उतराची सजमणी. आनी जेन्ना आमी ताच्या उतरान रिगून रावता, तें उतर आमी सजमता, तें उतर आमी पाळटा, आतां आमी देवाची खोशी कोत्ता. जेजून आमकां सांगलां तें आमी कोत्ता आनी आतां आमी एक सासणीक जिवीत जिवंक पावता. म्हणटच भाव भयणीनो, जेजू म्हणटा, जी कोण ताजेर भावार ठेवतात
तांकां सासणीक जिवीत मेळटा. म्हणटच आयज आमकां सगळ्यांक सासणीक जिवीत जिवंक जाय जाल्यार आमकां जाय भावार्थ दवरपाक जेजूचेर. आनी भावार्थ दवरपाक जेजूचेर आमकां जाय ताच्या उतराची गरज. आनी ताच्या उतराची सजमणी आमकां जेन्ना मेळटा आनी तें उतर आमी पाळटा, आतां आमी एक सासणीक जिवीत जिवंक पावता. आमचो संबंद देवाशी गोड जायत वता. आनी जेजून आमचे पासून सगळें खुरसार केलां, ताणें आपलें रगत वारयलां, ताणें आमकां एक जैतिवंत जिवीत दिलां. तें जैतिवंत जिवीत आमी जिवंक जाय जाल्यार आमकां जाय गरज ताच्या उतराची, गरज ताच्या सजमणी उतराची. तें उतर आमच्या काळजान रिगून दवरपाक. तर आयज भाव भयणीनो, खेरीत भाशेन जेन्ना आमी पवित्र पुस्तक उक्तें करता, फकत वाचून आमकां फायदो मेळचो ना, ताका त्या उतराची आमकां सजमणी जाय. आनी आयज आमकां देवान आपलो पवित्र आत्मो दिला. आनी पवित्र आत्म्या उदेशी आतां आमकां हें देवाचें उतर सोंपें जाता. आमकां उतराची सजमणी मेळता. आनी जेन्ना आमकां उतराची सजमणी मेळता, आतां आमी उतर पाळटा आमच्या दिसपट्या जिवितांत. आनी खेरीत भाशेन दीस जाता तशे, दीस फुडें जातात तशे आमचो संबंद जेजूशी गोड जाता, आमचो संबंद देवाशी गोड जाता. आनी आतां आमी एक जैतिवंत जिवीत जिवंक पावता, एक सासणीक जिवीत जिवंक पावता. आमी सासणीक जिवीत ह्या संवसारांत जिवना जाल्यार एक दीस मरतकच आमी केन्ना स्वर्गार पावची ना. आमी सासणीक जिवीत थंयसर जिवंक पावची ना. कित्याक कितलो लोक फटोवन रावला की समजतात की मरतकच सासणीक जिवीत जियेतलें हांव. ना भाव भयणीनो, सासणीक जिवीत जिवंक जाय जाल्यार आयज ह्या संवसारान कमेस करुया. आनी एक दीस जेन्ना आमचो वेळ पावतलो ह्या संवसारांतल्यान वचपाक, तेन्ना आमी सर्गीच्या राज्यान सासणाचें सूख भोगूंक पावतले. हेच करपाक आयजतान आमी सुरवात करुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव येता. आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सरोंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडयतां.